राज्यात रानवटी जनावरां लोकवस्तीत येऊन आकांत माजोवपाक लागल्यात. लोकांमदी भय पातळला. तुये फाटली 2 वर्सां जाली बिबट्याचो आतंक पातळिल्लो. 2 वर्सां उपरांत बिबटो पांजऱ्यात सापडिल्ल्यान तुयेच्या लोकांनी सुटकेचो स्वास घेतलो. पळयात संदीप कामोलकाराचो रिपोर्ट. तुमकां खबर आसतली की तुये गांवांत बिबटो एक कितलो त्रास दितालो गांवांक. कुत्रे खातालो, तेंची गोरवां खातालो आनी खूब त्रास दितालो. आयज तो बिबटो ट्रॅप जाल्लो आसा. फाटल्याच दिसांनी कितलेशे कुत्रे, म्हाका दिसता जवळ जवळ 9-10 कुत्रे आनी जनावरां मेळून म्हाका दिसता आनी 3 पाडसां व्हेल्यान. आनी अशा परिस्थितीन हो एक भितीचें वातावरण आसलेलें की रातचे लोक भोंवपाक भिताले, रस्त्या वयल्यान येवपाक वचपाक भिताले. अशा परिस्थितीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान पिंजरो घालून त्या लेपर्डाक ट्रॅप केल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता खूबच दीस लागले ट्रॅप करपाक, कारण फाटले 2 आठवडे ट्रॅप करपाक वयचो थंय पिंजरे घातलेले. आनी एक मजेशीर गोश्ट आसा की आमचे कडेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन तितली पिंजरेय बी ना. आसा ते सारके ना, एकूच आसा तो कसो लावन एकदां बिबटे वागाक धरलेलो आसा. लोकांनी आतां निश्वास सोडलेलो आसा की आतां येवचो ना. पण अशे लेपर्ड म्हाका दिसता खूब आसा. आतां तोच लेपर्ड हे काय कळचें ना कोणाक खंयचो लेपर्ड. पण एक लेपर्ड ट्रॅप जाल्लो आसा. आनी बरी गोश्ट आहा की तेका लागीं न सोडटा खंय बऱ्या जंगलान. आतां प्रॉब्लम तोच जाल्लो आसा. आमी म्हणटा की तेका जंगलान व्हरोन सोडचो, पूण जंगलात ना जाल्यार तेंकां खंय व्हरोन सोडचें होच प्रॉब्लम आसा. आनी तेका लागून ते सकयल घरांनी येता आनी मागीर लोकांक त्रास जाता. खरो जर दोंगर जर आमचे जर शाबूत उरलेले, झाडां जर शाबूत उरलेलीं जाल्यार हो प्रसंग येवचो नासलेलो. पण ट्रॅप जाल्लो आसा. लोकांक बरें दिसलेलें आसा की एक भय आसलेलो. रस्त्यार रातचे वचपाक भिताले लोक. रातचे 8 8:30 म्हणजे लोक घरान येतालो, कारण केन्ना कोणाच्या दारान बिबटो वाग येत आनी केन्ना तेंच्या घरांतलो कुत्रो व्हरत हो प्रॉब्लेम जावन पडलेलो. आतां मातसो भंय कमी जाल्लो आसा. गोंयांत रानवटी जनावरांनी लोकांची न्हीद खळयल्या. चडशा वाठारांनी जनावरां भोंवतात. उदरगतीक लागून रानां काबबार करतात. पूण हे मोन जातीचे चित्तले वय. उदरगतीच्या नांवान रानां कापली आनी जनावरां लोकवस्तीत पावली. पूण हे सगळे लोकांच्यो चुको नासतनाय लोकांक भोगचे पडटा. सरकाराचे हाचेर कसल्योच हालचाली नाशिल्ल्याचेय दिसून येता. आतां दिसपट्टे रस्तो अपघातांनी जनावरांक मरण येवप, तशेंच गांवांनी तांचो प्रवास ह्या सगळ्या गजालींक फुल स्टॉप केन्ना? काय दिसपट्ट्यो ह्यो घडणुको वाडत रावतल्यो? सरकार केन्ना गंभीर जातले? हे सगळे एक मोठे कुवाडे जावन रावला. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.